सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस आवडटा आनी पयले सुवातेर तुमकां प्रेसाक सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा, कारण तुमी आयच्या ह्या आमच्या प्रेस कॉन्फरन्साक फोंडा तालुक्याच्या आयले बद्दल. आयचे प्रेस कॉन्फरन्स आसा NDAचे प्रेसिडेंशियल इलेक्शन कॅन्डिडेट श्रीमती द्रौपदी मुर्मूजीच्या इलेक्शनाच्या दौऱ्या बद्दल आनी ताच्या इलेक्शनाच्या प्रोसेसा बद्दल हे प्रेस कॉन्फरन्साक हाजीर आसात आमचे सावंडेच्या आमदार आनी GTCचे चेअरमॅन बाब गणेश गांवकार, तशेंच आमचे ST मोर्चाचे अध्यक्ष प्रभाकर गांवकार, आमचे रिवणेचे ZP सुरेश केपेकार, हांव एंटनी बार्बोजा, आमचे जनरल सेक्रेटरीचे ST मोर्चाचे मोहन गांवकार, तशेंच आमचे STचे मेंबर कल्पेश गांवकार. सर, आता आमी आमचे प्रेस कॉन्फरन्साक सुरवात करतात. आनी आख्खे कोण आमचे पॉप्युलेशन वायज चड आसा ते विलेजीन त्या वॉर्डांनी आमी रेजोल्युशन्स घेवपाक केल्या आनी ती रेजोल्युशनां पार्टीच्या प्रेसिडेंट आमचे नदाजी आनी प्रायम मिनिस्टराक धाडपाक केल्या, कारण आमी तुमचे उपकार आठयतात, कारण तुमी एक ट्रायबल बायलेक तुमी ही कॅन्डिडेटशी दिली म्हणून. आनी आमी सगळे MLAक अपील करता, ओपोजिशन जावं कोण सगळ्यांक ट्रायबल भावां नांवान, की तुमी तुमचे पक्ष सोडून हे फावटी एक ट्रायबल बायलेक आमकां NDAन दिल्या, तेका तुमी गोंयचे सगळे आमदार वोट करतले म्हूण आमी आदी फुडें तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं. मुद्दाम करून तुमकां सगळ्या पत्रकारांक आमी आपोवपाचें फाटल्यान कारण आसा की प्रेसिडेंशियल कॅन्डिडेट ज्यो NDAच्यो आसा आमच्यो द्रौपदी मुर्मूजी, तेंचो गोंयाक 14 तारखेक दौरो आसा. की त्यो पर्टिक्युलरली कितें आसा की जे कोण पळय वोटर आसा MLA MP तांकां मेळपाक हो तेंचो दौरो आसा. आनी आमी मुद्दाम करून ही पत्रकार परिशद आपोवपाच्या फाटल्यान कारण म्हणजे त्यो ज्यो आसा त्यो ST कॅटेगरीच्यो ST समाजाच्यो आसा. आनी आमकां एक तें मोठेपण कितें की ही अशी गजाल जी पळय आसा ती भारतीय जनता पक्षाकच भितर घडोवंक शकता की एकदम एक सामकें रिमोट प्लेसींतल्यान STच्या एक महिलेक उमेदवारी दिवप हें फक्त कशें आसा की भारतीय जनता पक्षा भितर माननीय पंतप्रधान मोदीजी, आमचे अध्यक्ष नड्डाजी, होम मिनिस्टर अमित शाहजी, मागीर आमचे गोंयचे लिडर डॉ. प्रमोद सावंत आनी आमचे अध्यक्ष प्रदेश अध्यक्ष सदानंद ठानावडे हेंकां सगळ्यांक आनी तेंचे सगळे टिमी आनी बाकीचे जे पळय NDAचे जे हे आसा सपोर्टर आसा पक्ष, तेंचे सगळे जे पळय हेड आसा, तेंचे जे लिडर आसा प्रमुख, हेंकां सगळ्यांक आमी चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. इतल्याच कामा लागून की आमच्या समाजाच्या आज पर्यंत भारत स्वतंत्र जाले उपरांत ही पयलीच वेळ अशी आसा की एका ST समाजाच्या बायलेक येद्या व्हडल्या पोस्टाचेर भारताच्या सर्वोच्च पदाचेर वचपाचो मान दिल्लो आसा. आनी म्हाका आत्मविश्वास आसा की हें इलेक्शन NDAचे जे सगळे घटक पक्ष आसा ते एकदम घट असले कारणान सादारण 70% मतां मेळोवन द्रौपदीजी विजयी जातल्यो. आनी आमी ते खातीर 14 तारखेक ती येतली तेन्ना आमचें एक म्हणजे कशा पद्दतीन ती स्वागत करप हे खातीर हे सगळे कळचे सगळे आमच्या ST बांधवांक गोंयच्या ह्या कारणाक लागूनच ही आज आमी पत्रकार परिशद घेतलेली आसा. तुमच्या माध्यमांतल्यान हो विशय सगळ्या गोंयभर आनी सगळ्या भारतभर जातलो ही अपेक्षाय आसा. आनी तुमी येयले सगळे हांगा आमचे विचार कितें आसा ते ह्या फुडल्या प्रेसिडेंटशीप कॅन्डिडेटा बद्दल ते तुमी सगळ्यां पर्यंत पावयतले. तुमी सगळ्यांक चड देव बरें करूं. ती पळय आसा न्ही मुर्मूजी, ती सगळ्या लोकांक मेळची ना, पूण जे कोण पळय वोटर आसा आनी पर्टिक्युलरली ह्या इलेक्शनाक वोटर जे पळय MLA आनी MPs आसता तेंचे कडेन संवाद सादतली. आनी म्हाका दिसता कशें आसा की पार्टी लेवलाचेर भारतीय जनता पक्ष जावं आमचे NDAचे घटक म्हणून जे सगळ्या कडेन ती वार्तालाप करतली. आमी गांवांनी ज्या म्हणजे ST विलेजीस आसात त्या विलेजींनी रॅली काडटले, तिजो फोटो घेवन रॅली काडटले आनी तो फोटो
त्या दिसाक प्रत्येक पंचायती भितर आमी परोतो लायतले हो एक प्रोग्राम आसा आयची प्रेस कॉन्फरन्स खासा करून जी आपयल्ली आसात एक ह्या एसटी समाजाक एक अभिमानाची गोष्ट आसा. हालींच जेन्ना आमचे प्रेजिडेन्शियल इलेक्शन जातले भारताचे त्या एका एक महिलेक आनी ती बी एसटी समाजाची तिका एक कॅन्डिडेट म्हणून डिक्लेअर केल्ले आसा. आनीक ह्या महिलेक जेन्ना आमचे सर्व संमतीन एनडीएन जी पार्टी आसा तेणी डिक्लेअर केलो तेन्ना आमकां एक खुशी भोगली. आमी सादारणशे आयज भारतभर जर पळयली जाल्यार सादारणशे 11 कोटीच्या वयर लोक आसात. गोंयांत सादारणशे 2-1 लाख लोक आसात. ह्या सगळ्या पार्श्वभुमीचेर आमकां एक उमेद जाला की आमच्या ह्या बारीक समाजाची एक महिलेक द्रुपदी मुर्मूक हांकां आयज आमी कॅन्डिडेट म्हणून डिक्लेअर केल्ले आसा. आनी तेंचो प्रवास जो आसा 14 तारखेक ती गोंयांत येता. हांगचे जे आमदार आनीक खासदार आसा तांकां मेळपा खातीर ते अपील करपा लागून की आमकां ती वोट दिया म्हणून. आमचे भाऊ बाकीचे डिटेल जे आसा ते सांगतलेच. पण भारतीय जनता पार्टी एसटी मोर्चा म्हणून आमी धन्यवाद दितात आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष जे.पी. नड्डाजी आणि आदरणीय प्रायम मिनिस्टर नरेंद्रजी मोदी, त्याच बरोबर गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि अध्यक्ष आमचे पार्टीचे बाब सदानंद शेट तनावडे हांकां आमी उपकार आठयतात. कारण तेंच्या प्रयत्नामुळे आयज आमकां एक बारीक समाजाक हो न्याय मेळ्ळो आसा. त्याच बरोबर आमकां आयज सेंट्रल मिनिस्ट्रीन भितर आमकां आयज 8 मिनिस्ट्री जी आसा ते आमच्या 8 मिनिस्ट्री आमकां दिल्ली आसा. त्याच बरोबर गोंयांत जर भारतीय जनता पार्टीचो विचार करीत जाल्यार आमकां पयर विधानसभेक आमकां 5 टिकेट दिल्यो ह्यो भारतीय जनता पार्टीन दिल्ली आसा. तातूंत आमी 3 सिटां आमी निवडून आयिल्ले आसात. एक कडेन हरले 2 कडेन हरले पूण 3 सिटां आमी जिखले आसात. त्याच बरोबर झेडपी इलेक्शनां पळयता आमकां 9 कडेन आमच्या झेडपी एसटीचे आयिल्ले आसा. म्हणून भारतीय जनता पार्टी अशी आसा की आमच्या सामान्यांतल्या सामान्य एसटीच्या लोकांक वयर काडपा खातीर प्रयत्न करता. म्हणून आमी चड चड उपकारी आसात आमचे आदरणीय पंतप्रधान आनी गोंयचे मुख्यमंत्री बाब डॉक्टर प्रमोद सावंत भाऊ कडेन मागता की